हांगा आतां कितलेच दीस जाले एक अनवळखी मनीस तो लिंक पिसाड काय कितें म्हणटा म्हाका खबर ना, पूण हाजे पयलीं 6 म्हयन्या पयलीं बी असोच तो बायलांच्या फाटीं लागतालो. हांगा आतां कितलेच दीस जाले एक अनवळखी मनीस तो लिंक पिसाड काय कितें म्हणटा म्हाका खबर ना, पूण हाजे पयलीं 6 म्हयन्या पयलीं बी असोच तो बायलांच्या फाटीं लागतालो. अशेंच पूण बायलो फुडें सरना. तेन्ना हांव पुलिसांक सांगूंक सोदतां, जाता तितले बेगीन तुमी ह्या मनशाक तेर एक्शन घेवपाक, तशेंच पेट्रोलिंग हांगा चालू करूंक जाय. आमी आयकलां की हो फक्त बायलांच्या फाटल्यान लागता म्हणून, आनी ही एक वस्ती भरलेली वस्ती हे कॉलनी हे आसा. तेन्ना जाता तितले बेगीन हो कावज आनी कितें घडपाक जाय, इन्सिडेंट घडपाक जायना. त्या खातीर पुलिसांनी जाता तितले बेगीन ह्या मनशाचेर एक्शन घेवपाक जाय. हो रातचो एकाक देडाक कितें करता, कपडे घातल्या काय ना आमकां सारकें कळना. फुटेज हांगा मेळिल्ली आसा आनी तो क्लियर दिसपडटा. अंडरब्रिज आसता, सिगरेट ओडटा, रातचो 2-3 तो भायर सरलेलो आसता. तेन्ना हांव मागता पुलिसांनी जाता तितले बेगीन ह्या मनशाचेर एक्शन घेवपाक आनी कितें इन्सिडेंट आसा तो पयस जावपाक. सांगपाचें म्हणल्यार इतले लोकांक खबर आसा, व्हिडिओ फुटेज मेळ्ळी आसा, कॅमेराचेर सुद्दां लोकांनी रिकॉर्डिंग दिल्लें आसा पुलिसांक. सो इतलो टायम लागपाक जायना ताका धरपाक, कारण बायल मनशाचो प्रश्न आसा. फाल्यां समज तो फाटीं लागता तें बरें आहा, कशें फाटीं लागता आसतना ताका धरलें जावं आनी कितें केलें तोय भंय आसा. तेजे उपरांत जेन्ना समज ताका हें करपा लागून जेन्ना बायल मनीस जे 2 व्हिलर आपली स्पिडीर व्हरपाक सोदतली तेन्ना स्लीप जावन पडली जाल्यार तकली बीन खंयच्या आड्यार बसली जाल्यार हेका रिस्पॉन्सिबल कोण. पुलिसांक जर कळलें जाल्यार पुलिसांनी हेजेर हांगसर पेट्रोलिंग करून खंय झाडांनी लिपोवन रावन जावं कशा प्रमाणे, पूण ताका धरपाची गरज आहा. पूण तो आयज मेरेन मेळ्ळो ना, हेंय लोकां कडल्यान आयकूं येता. पूण लोक म्हणून कितें करतले, लोकांनी कळयल्लें आसा पूण हो मेळना मनीस. सो हांगसर एक मोठो धोका जावपाची शक्यता आसा. पुलिसांनी हेजेर बेगिना बेगीन लक्ष घालपाची गरज आसा. कित्याक खंयचे बायल मनशाचेर अटॅक केलो जाल्यार हें हांगसर एक मोठी हें जावपाक सुद्दां शकता. गणेमरड ह्या गांवांत आसा आनी गणेमरड जें आसा तो एक मोठो हांगा इश्यू निर्माण जाल्लो आसा. तो आसा हांगा एक दादलो मनीस जो आसा रातचो 1-2 ह्या टायमार बिना कपड्याचे, म्हळ्यार जो कपडे नासतना हेल्मेट तकले घालून ज्यो बायल मनशी वयता, हो रोड जो आसा ह्या रोडान वयर जेन्ना हांगा 100 मिटराचेर वचत एक उजी सायडीच्यान एक घर आसा बंद आसलें आनी त्या घरांत दोपोन रावता तो आनी थंयच्यान बायलो ज्यो येता तेंचे उडी घालता. अशीच घटना जी आसा 2 बायलो ज्यो मनीस आसा तेंची जाल्ली आसा आनी 6 म्हयने पयलीं अशी घटना जाल्ली. आनी हेजी सगळी जो सविस्तर जें हें आसा तें कुडचडे पुलीस स्टेशनाक खबर आसा. कुडचडेचे पुलिसांनी हांगचे फुटेजी व्हेल्ली आसा, आमच्याय कडेन त्यो फुटेज आसा. आमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान ह्यो फुटेज तुमकां दाखोवपाक पळयता. आतां नंदेश आनीक आमचो मिल्टन बाबान सांगलें आसा, एक बायल मनशी आंगार जेन्ना अकस्मात जेन्ना इतले रातची वयता तेन्ना ती बायल मनीस आबूज जावपाक शकता आनी खंयच्या आड्या व्हरोन ती तकली एखादी बसली स्कुटरार व्हरोन मारली जाल्यार कितें हेजो एक इश्यू जो आसा तो गणेमरडान चल्लो आसा. आनी गणेमरडात भितर जर पळयत लोकय भिल्ले आसा. पूण बायल मनीस जी आसा, ज्या बायलां हें जाल्लें आसा इन्सिडंट, त्यो बायलो सरळ खंयच्या कॅमेरा मुखार येवन सांगूंक शकना किंवा पुलिसांक सांगूंक शकना. पूण खंयच्यान तरी जेन्ना वास पुलिसांक जेन्ना लागता, पुलीस जेन्ना फुटेज व्हरता तेन्ना ह्या पुलिसांनी खंय तरी सापळेर वचपाक जाय. कारण चोरांक धरता जाल्यार सापळेर वचता, पूण असो हो नग्न अवस्थेंत म्हणटा तसो आनी हेल्मेट घालून तुमी जर फुटेज जर पळयत जाल्यार तो सिगरेट ओडटा. आनी जेन्ना बायल मनीस बुरक घालून किंवा कितें घालून येता तेन्ना तो वळखता ही बायल मनीस येता म्हणून आनी तेन्ना तो अटॅक करता. मागीर हें जावपाक जायना. आयज लॉ एंड ऑर्डर जर पळयत जाल्यार रेप केसी ह्यो वाडलेल्यो आसा. रेप केसी खातीर लॉ एंड ऑर्डर जी आसा ती खंय तरी विस्कळीत जावपाक जायना. लोकांलो विश्वास जो आसा तो पुलिसांचेर उरपाक जाय. आनी अशी जर घटना जायत जाल्यार येदा कदाचित कोणाले ते भुरगे आसतले, कोणाली बायल आसतली किंवा कोणाली आवय जी आसा ती कामा खातीर खंय तरी बाजाराक आसता, शॉप बंद करून जेन्ना येता आनीक तेन्ना हो अटॅक जावप आनी टायम जालो आसता 1-1.5 जाले आसता तेन्ना घरचे किंवा सायडीच्या लोकांक सुद्दां कळना. म्हणटकीर हो कोण मनीस जो आसा, आमी जर म्हणत देवसार जर भोंवता जाल्यार देवसार अशा अवस्थेंत भोंवना किंवा हेल्मेट घालून भोंवना, तेंचो टायमूच वेगळो आसता. पूण हो जो मनीस आसा हो एक तर लिंग पिसाड आसपाक जाय. आनी ह्या हितूंतल्यान कुडचडे पुलिसांनी हांगा सापळेर वचोन ह्या मनशाक तात्काळ म्हणटा धरपाक जाय. आनीक सुरक्षा आमी म्हणटात, सरकार जो म्हणटा बीजेपीचो की महिलांची सुरक्षा जी आसा ती आमी हें करता म्हणून ही सुरक्षा आसा ती पळोवपाक जाय. आनी मुखेलमंत्री जो आसा डॉ प्रमोद सावंत हेणी हांगा जातीर लक्ष घालपाक जाय. पुलीस डिपार्टमेंट आसा हांकां इन्स्ट्रक्शन ते पद्दतीन दिवपाक जाय. आनीक महिलांची सुरक्षा जर म्हणटा जाल्यार ह्या पद्दतीन महिलांक जेन्ना अटॅक जाता रातचे तेन्ना अशा ह्या महिलांक जेन्ना घर वयता तांकां सुरक्षा मेळपाक जाय. इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे.